नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. फोंडा विधानसभा मतदारसंघात जावपी पोटवेंचणुकेचे फाटभुंयेर दक्षिण गोंयचे जिल्हो वेंचणूक अधिकारी एग्नाक लिटस हांणी नोडल अधिकाऱ्यांसयत नावेलींतल्या मनोहर पर्रीकर इंडोर स्टेडियमाची सविस्तर तपासणी केली. वेंचणुके संबंदीत कामां खातीर तयार केल्ल्या सुविधांचो नियाळ ह्या पंगडान घेतलो. तातूंत स्ट्रॉंग रूम, नियंत्रण कक्ष आनी कावंटिंग रूम हांचो आस्पाव आसा अशी माहिती क्लिटस हांणी दिली. तपासणे वेळार सगळ्या सुवातींची सुरक्षेची योग्य वेवस्था सुनिश्चित करपा खातीर सुचोवण्यो दिल्ल्यो. तशेंच सुरक्षा मळार खंयच्याय प्रकारची चूक जाल्यार शून्य सहिष्णुताय झिरो टॉलरन्स दाखयतले अशें तांणी स्पश्ट केलें. मुक्त आनी पारदर्शक रितीन वेंचणूक जावची हे खातीर सगळ्या संबंदीत अधिकाऱ्यांक उंचेल्या पावड्यावेली जागृताय दवरप, समन्वय दवरप आनी भारतीय वेंचणूक आयोगाच्या मार्गदर्शक तत्वांक खरपणान पाळो दिवपाचे निर्देश दिल्यात अशें तांणी सांगलें. मजगतीं फोंड्या पोटवेंचणुकेची सगळी वेवस्था पुराय जाल्या. वट्ट 45 मतदान केंद्रां आसात. थंय 200 परस चड मतदान कर्मचारी नेमल्यात. सगळीं मतदान केंद्रां तयार आसात. पिवपाचें उदक आनी वेटिंग रूम हांची खाशेली वेवस्था केल्या. गरज पडल्यार मतदारांक बसपाची सुविधाय उपलब्ध करून दिल्या. वाहनाची गरज आशिल्ल्या ज्येश्ठ नागरिकांक ई-रिक्षाची वेवस्था केल्या. वेंचणूक आयोगाच्या सुचोवण्यां प्रमाण दरेका मतदान केंद्राचेर मोबायल डिपॉझिटची सुविधाय आसा. स्ट्रॉंग रूम आनी कावंटिंग सेंटराची तपासणी निरीक्षकांक केल्या आनी नावेली हांगाच्या स्ट्रॉंग रूमांतूय पुलीस सुरक्षा तैनात केल्या अशी माहिती एग्नाक लिटस हिणें दिल्या. संवसारीक भलायकी दिसाच्या फाटभुंयेर काल गोंयचे भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सशक्त, बळिश्ट आनी घटमूट समाज उबारपा खातीर गोंय सरकार कटिबद्ध आसा अशें म्हळां. गोंयांत भलायकी सेवा ही फकत सेवा न्हय तर ती एक जापसालदारकी आसा अशें म्हणटना नवनिर्माणान आनी अखंड समर्पणान गोंयचो भलायकी मळ आमी घटमूट केला अशें तांणी सांगलें. निरोगी नागरीक हे विकसीत भारताची बुन्याद आसा अशें मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां. बायोटॅक म्हळ्यार राज्य जीवशास्त्र शिक्षक संघटनेन गोवा सायन्स सेंटर पणजी आनी अरण्य पर्यावरण संशोधन संघटना हांच्या सहकार्यान 16वी राज्य पावड्यावेली आंतर उच्च माध्यमीक पर्यावरण प्रश्नमाची सर्त घडोवन हाडल्या. ही सर्त शेनवारा 18 एप्रिलाक सकाळीं पणजी मिरामार हांगाच्या गोंय विज्ञान केंद्र आनी ग्रहालयाच्या मुखेल सभाघरांत जातली. अंदूच्या सर्तीचो विशय गोंयची जैवविविधताय आनी पर्यावरण यंत्रणा हातूंत मुखेलपणान गिरेस्त रानसंपत्ती आनी पर्यावरणाचें म्हत्व हाचेर भर दिला. 15 एप्रिल मेरेन नोंदणी करून राज्यांतल्या सगळ्या उच्च माध्यमीक शाळांनी हे सर्तीत वांटो घेवचो अशें आवाहन बायोटॅक संघटनेचे अध्यक्ष सागर कृष्ण परवार हांणी केलां. कॉमनवेल्थ पार्लमेंटरी असोसिएशन CPA इंडिया रिजन झोन 7 ची परिशद गोंयांत 8 ते 10 एप्रिल मजगतीं जावपाची आसा. ते विशींचे मिडिया सल्लागार, पत्र सूचना कार्यालय आनी प्रसारण मंत्रालय, भारत सरकार, प्रेस म्हायती ब्युरो, म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयान जारी केल्या. ह्या कार्यावळीक लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला, राज्यसभा उपसभापती हरिवंश सिंग 8 एप्रिलाक दनपारां 1:30 दाबोळी विमानतळार पावतले अशें PIBचे संचालक नाना मेश्राम हांणी सांगलां. आंध्र प्रदेश, छत्तीसगड, कर्नाटक, राजस्थान आनी तेलंगणाच्या राज्य विधिमंडळाचे अधिकारी तशेंच गोंयचे संसद वांगडी ह्या परिशदेंत वांटेकार जातले. ह्या परिशदेंत विकसीत भारतांत तरणाट्यांची भुमिका ह्या विशयाचेर चर्चा जातली. तशेंच संसदीय सहकार्य घटमूट करप आनी प्राधान्यांच्या मुद्द्याचेर ह्या वेळार चर्चा जातली. पेट्रोलियम आनी नैसर्गिक वायू मंत्रालयान जाहीर केला की 2 ते 3 मार्च मजगतीं स्थलांतरीत मजुरांक जावपी सिलेंडरच्या सरासरी दिसपट्ट्या पुरवठ्याचेर आदारार प्रत्येक राज्यांत स्थलांतरीत मजुरांक वितरणा खातीर उपलब्ध आशिल्ल्या 5 किल FTL सिलेंडराची दैनंदीन मात्रा आदींच्या 20% मर्यादे पलतडी दुप्पट केल्या. हे 5 किलो FTL सिलिंडर तेल कंपन्यांच्या मदतीन फकत राज्यांतल्या स्थलांतरीत मजुरांक वितरीत करपाक राज्य सरकार वा अन्न नागरी पुरवण विभागाकडे आसतले. 9 एप्रिलाक जावपी पोटवेंचणुके खातीर सरकारान फोंड्या विधानसभा मतदारसंघातले मतदार आशिल्ले उद्देगीक कामगार, सरकारी खातीं आनी उद्देगांनी दिसवड्याचेर आनी नियमीत काम करपी आनी हेर खासगी आस्थापनांनी काम करपी सगळे कर्मचारी आनी कामगारां खातीर मतदानाच्या दिसा भर पगारी सुटी जाहीर केल्या. गोंय विद्यापीठाच्या आंतर महाविद्यालयीन दादल्या क्रिकेट सर्तीत पणजीच्या डॉन बॉस्को महाविद्यालयान गोंय वैजकीय महाविद्यालयाक हारोवन जैत जोडला.
पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण राज्यात चडांत तापमान 33.4 अंश सेल्सियस आणि उण्यांत उणें तापमान 22.5 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें आयज सांजे 7 वरां जावन 20 मिनटांचेर. नमस्कार.